पडपडटात येवंक जाय, तुमच्या ग्रुपान घालपाच्यो सगळे फाल्यां हांगा पावंक हा धरपाक. आमचोच ग्रुप रे हांगा वाड्या वयलो, भायलो ना, भायल्या वाड्या वयलेच भुरगे आमचे. दाणो काड सगळ्यो काडपाच्यो, हांवें सोडपा येना. चार दिसांच्यो सगळ्यो चार दिसांक उपातल्यो घरा कडेन मागीर सेपरेट करूं. हांव खाता लायडो घातलो, लायडो म्हणटा आमट टिकूच करता. आमट टीक नाका, पयली नुस्त्याचें आमट टीक करया. तांबडी सारकी ही सारकी किती पळय दोनी तांबडेच मरे. तूं काड मरे दुसरें मेवो ना न्हू काडपा. तूं तेच एकाच पळय जाता तांबडे काही वसो न्ही तुका.